सत्तेतल्यान कुशीक काडल्या उपरांत गोवा फॉरवर्डान भाजपा सरकाराचेर बॉम्बगुळयो घालप चालूच दवरला. ते आतां मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता कडेन स्पश्टीकरण मागतात. गोंयकारांक अनुदानीत नुस्तें उपलब्ध करून दिवपाचो प्रस्ताव मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान कित्याक न्हयकारलो, पळयात पुराय बातमी. पालयेकर म्हणटा, नुस्तें विकपाचो वेवसाय करतल्या गोंयकारांक 5 लाखांच्या अनुदानाची अर्थसंकल्पात तरतूद आसली. आपूण मंत्री आसलो तेन्ना मंत्रीमंडळाची ताका मान्यता लेगीत मेळिल्ली. पूण अंदूचे जुलय म्हयन्यांत मुख्यमंत्र्यान हो प्रस्तावच न्हयकारलो. मुख्यमंत्र्यान तेचें कारण सांगपाक जाय. पालयेकर मागता. हे संपूर्ण फायलीचो तुमकां अहवाल दिता. हांव ताजेरसून दिसून येता की मुख्यमंत्री हें करपाक सोदिना म्हणून ताणें रिजेक्ट केला. म्हणजे गोंयच्या जनतेचें कांय पडलेलें ना, ताका खंयच्या जनतेचें पडलां हें ताणें क्लियर करचें. आनी ही फायल बाबा कित्याक रिजेक्ट केली, तेजें रिझन कितें तें तरी दिवपाक गोंयच्या जनतेक सांगपाची आज गरज आसा. 5 लाख हें करून आमी 8 फेब्रुवारीक बजट हेडान हें हाडिल्लो. आमी गोंयकारांक एक जे गोंयचें प्रमुख अशें अन्न आसा तें अन्न म्हणटा तें शीत आनी कडी. नुस्तें म्हणटा तो एक म्हत्वाचो असो अन्नांतलो घटक आसा, अन्नांतलो एक जिन्नस आसा. आनी त्या म्हत्वाच्या घटकाचेर, म्हत्वाच्या जिन्नसाचेर उलयता आसतना नुस्तें आमी गोंयकारांक एक अनुदानीत स्वरुपांत दिवचें अशी एक म्हत्वाची त्या वेळार आमी घोशणा केल्ली, जाहीरनाम्यान आश्वासनां दिल्ली. आतां तें अनुदानीत स्वरुपान नुस्तें गोंयकारांक कशें मेळचें हाजेर एक सविस्तर अशी आमच्या पार्टी भितर चर्चा जाली. आमचे लिडर बाब विजय सरदेसाय हांचे बरोबर हांवें सविस्तर अशी चर्चा केली. आनी म्हज्या खात्याक, मच्छीमारी खात्याक त्या वेळार न्याय दिता आसतना कांय म्हत्वाचे अशे विशय आमी हातावेगळे करपाचो प्रयत्न केलो. तातूंत भितर म्हत्वाचो विशय म्हणटा तो अनुदानीत स्वरुपान नुस्तें दिवपाचो. आनी ताजे खातीर एक आमी फिशींग कॉर्पोरेशन करचें अशी योजना आशिल्ली. पणजेच्यान आमचो व्हिडियो पत्रकार यशवंत परब.